Residents of Mainawada in Korgaon have raised concern of the supply of muddy, saline, and allegedly contaminated tap water for the past several days. Upset over the issue and alleged inaction by the PWD, local women have warned of protest march if clean drinking water is not restored within a week. Residents have urged authorities to intervene immediately, stating that lack of safe water supply has become a major hardship for the community. पिल्ला घेतलं त्याचा घोट मारून त्या उदकान आम्ही कशी वावराची आमकां चानलचे उदक दिले ते उदक बरें आहे ते आमकां उदक दिया वरस जायत येयली ती जिवाक हे पाणी पिवन बरें ना ताळ्यात कसकसतात पांयाक वयता पोटान काय जाता पाणी आनी आमकां घोळ येयल्या भशेन जाता पिवन वर्षे घेऊन तुमकां दाखयतले बाय हे उदक पळया तुम्ही पिवन तुम्ही की कसले उदक पितात आणि आम्ही कसले उदक पितात आमकां खारट उदक कित्याक आमकां बील आतां म्हयन्या दिना हे 4 म्हयन्यांनी 5 म्हयन्यांनी बील दितात युनिट वाडटा तशे पयशे वाडयतात आनी बील दितात आमकां पोसूंक कोण ना 2000 घेता ते आमकां पावता सरकार दिता तो ते पचपचीत च्या करता ती पचपचीत पाणी पितात ते पचपचीत खारट पचपचीत अशें लागता भुरग्यांक शाळेन दिता बॉटल भरून ती भुरगीं पियेनासतना घरा येतात बरें लागना म्हणटात झाले बाबा वरस जायत येयले आमच्या जिवाक हे पाणी पिवन बरें ना ताळ्यात कसकसतात पांयांक वयता पोटान काय जाता पाणी आनी आमकां घोळ येयल्या भशेन जाता पिवन पाणी पचपचीतूच लागता खारट लागता हे उदक आमकां मानशेचें दिता दिसता खारट सोडटात हे मायनानूच सोडटात बाकी सगळे लोक बरें म्हणून पितात कोण सैर येता ते म्हणटा अशें कितें गो तुमचें उदक लागता पचपचीत म्हणटात आमचे थंय बरें आहा उदक म्हणटा गोड लागता काय बरें लागता हे उदकाक लागून आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता कित्याक सांग ते उदकूच पचके येता ती चावेक लागून प्रॉब्लेम आनी कितें आदन वतले आनी कितें जालें करतले जाल्यार प्रॉब्लेम जाता ते आमकां पिवपाक सुद्दां बरें लागना कितें सांग चाव जर अशी गेली आमकां कितें लूज मोशन कोणाक जाय कोणाक आनी कितें जाय कोणाक जोर येत असलें उदक आमी पिवपाचें आमकां असलें उदक नाका आमी आतां कितें करतली पयसर 8 दीस 15 दीस पळयतली आनी आमी डिपार्टमेंटान वयतली कंप्लेंट करतली डिपार्टमेंटान ते वयतली कळशे घेवन वयतली डिपार्टमेंटान आनी तांकां सांगतली हे तुमीच उदक घेवन पळया हे कशें लागता बरें लागता तुमकां कशें खारट लागता हे तुमी पिवू शकता आनी फाटल्या दिसांनी आमी गेल्ली म्हणजे आतां जाले 2-4-5 म्हयने डिपार्टमेंटान गेल्ली उलोवपाक कित्याक सांग आमकां बिलाक लागून प्रॉब्लेम जाता बील कंटिन्यू म्हयन्याच्या म्हयन्या येवंक जाय ते आमकां 2-3 म्हयने कंटिन्यू म्हयन्याच्या म्हयन्या बील येयला आतां 4 म्हयने जाले बिलूच आमी बाबा खंय कामाक ना धंद्याक ना कित्याक एक ना बरोबर बील आमकां भरपाक जायना न्ही तशें आमची पोसूच ना न्हू तशें जॉबूय ना की एक बरोबर सगळो इतको पयसो लागीं करता आनी तेतून घालतली तशें जावं शकना न्हू म्हयन्याच्या म्हयन्या बील दिवकूच जाय आमकां हे उदक असले येता तोंडान घेतल्या पचपचीत च्या घेवनच जेवण जेवनच ते कशें म्हणून हें करूचें जाणटी मनशां आमकां उब्या रावंक शकती ना ते कशें काय म्हणून हे पाणी उदीक पिवपाचें आनी पिल्ला घेतलं जाल्यार आतां घोट मारून नजो आनी ह्या उदकान आमी कशी वावराची आनी कशें काडटा एक तर जाणटी मनशां कितें करूचें सांग हे उदक खंयचे पचपचीत येता ते मानचे वेले येता काय आनीक खंयचे येता ते आमी कांय नकळो आमकां चानेलचें उदक ते उदक बरें आसलें ते आमकां उदक दिया